Arga tuka somia, arga tuka dania, arga tuka atani sasnang. Tuve makadotsloi tu somokorchak, tuve makaposloi tu chakri korchak, tuve makavinsloi sasnang sukak paunchak, tori makafavonoi, somya makafavonoi, arga tuka somya. Arga tuka dunia, arga tuka atani sasnang. Ay sami magणे करूया डोनाल्ड फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत तेचपरी मेलेल्या कॉन्फ्रटर्निटी मेंबरां पासत जांची नांवां दिवंक नान आनी जांकां मीस भेटूंक ना आनी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज जावन आसा शेवटाचो दीस ह्या वर्साचो. त्या पासत आमी आर्गां दिवंक जाय देवाक. आर्गां दिवया आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक कापोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोड पदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सटपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, जेन्ना तुजो पूत मनशा सैमान जल्मलो तेन्ना तुज्या देण्यान खरी भक्ती सुरू जाली आनी संपूर्णायेक पावली.
तो एकलोच सगल्या मनशा कुळाचो सुरवंदार, तो एकलोच मनशांक तुजें देवीक जिवीत दिता. ताचे वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी. या आमी मागतांव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. म्हाजीवन सुवावान पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, शेवटाचो काळ हो एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हळ्यार जायते क्रिस्ता विरोधी दिश्टी पडल्यात. हातून आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता. आमचे मदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हळ्यार आमचे नीस वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीस वांगडे जाल्ले जाल्यार आमच्या सांगाता ते रावतले आसले. पूण सगळेच जाण आमचे नीस वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडोवंक जाय आसलें. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यांत आनी सगळ्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. म्हणटूच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ले परी तुमकां हांव हें बरोवंक ना, पूण परतेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फट उपजना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. आनी एक फावट: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात, शेकन शेक प्रितुमी देवाक सोद गितां गायात. जबाब: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. स्वर्ग सगलो आनंद बगूं, उल्लासूं आको संवसार, खूब बदला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गणगण. जबाब: सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषूं. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सोब मनीसालो आमचे मोदें जियेलो, आपणाक मानून घेतोल्यांक सोमेस्तांक. ताणें देवाचीं भुरगीं जावचीं देणें केलें. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ओरंबाक सोबत आसलो आनी सोब देवा सोवे आसलो आनी सोब देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सोवे आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनी रचलेल्या वस्तू मदें ताचे विणें आयकल्लें कांयच ना. ताचे सोबें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखांत परसळटा आनी काळोखांत उजवाडाक आटापूंक ना. देवान धाडलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी बावाड दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयलो. एका मनशाक उजवाडायक तो नीस उजवाड सोब जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो, तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो. तरी संवसारान ताका ओळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच परचीन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतलेल्या समेस्तांक, आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. हांकां रोगतान न्हय, कुडीचे वंडावणेन न्हय, मनशाचे खुशेनूय न्हय, पूण देवान जोडून दिला. सोब मनीस जालो
आनी आमचे मोदें जियेलो. तो कुरपेन आनी सोतान बदललो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवायकी दिवंक सुवावान आर्दोन मुळे तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजे वोन व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताचे संपूर्ण दायेंतल्यान आमी सगळ्यांनी घेतला कुरपेर कुरपा. समूर्त मोइसेसा वरवीं दिली, कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणें कदींच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान बागेवन सुवाम आमकां सांगता की आमी देवान मागलेले जावन आसात आनी सगळ्या वस्तूंचें गिन्यान देवान आमकां दिलां. त्या पासत जो हांव म्हणटा, आमी सोत ओळखून सोता प्रमाणे जियोंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी जुवावा प्रमाणे शुभ वर्तमान वाचतना आमी हीं उतरां वाचता. जेजू जावन आसा मनशांक उजवाडायतो उजवाड. जेजू आमकां देवाची भुरगीं करता. जेजू आमकां कुरपेन भरता. त्या पासत आयज आमी खेरीत भाशेन जेजूक आर्गां दिवया आनी वासावणी दिवया जेजूक की ताच्याच उजवाडान आमी चलतेल्या म्हणून. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता. प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवारेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. सासणांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सदवेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तुमच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या योजना वरवीं तुका मोहिमेवून देवा फावो तो मान आमी दी सोकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपत वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचें किरकोल तळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो.
मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळसां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोदल बरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबताचो गोड फोड गोठुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर, आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्ट सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गोमळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोंडुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या मुक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देत घेवन म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या
जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळूमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतां ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक येवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता आमच्या खाना पिन्या पासत नेसना गोरा शाळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन दासलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेन दासलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेन पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्यांक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर नीस पावला सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तोरे तोरेचो आदार दिवन तुजे पोरचेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय. तर तुजे काकुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां ओकोत मेळूं दी. हे पोरी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो
गरज तो आदार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी सोडूंक आमकां फुडें वचों शिकोर ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सोडपोदविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताचें नांव सदांच वाखाणटलो. म्हज्या देवाक आर्गांव दितलो, ताची देणी केन्नाच विसरचो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.